नमस्कार येवकार आमच्या मुखार आसा बांबोळी जीएमसी लागसारचो सबवे जो कुजिरा शैक्षणिक संकुल हांकां अत्यंत उपयोगी आनी खूब गरजेचो तेन्ना सरकारी बाबू हांगासरल्या अवतिकाये कडेन गांभीर्यान लक्ष केंद्रीत करतले हीच अपेक्षा देव बरें करूं. मॅडम एक्सक्यूज मी, तुमचें नांव? संजना. एक सांगा तुम्ही खंय वयता तुमी हांगासरल्यान? हां, भुरग्यांक हाडपाक. हांगा ह्या सबवेक कितें प्रॉब्लेम बी आसा जाल्यार सांगता. प्रॉब्लेम म्हणजे हांगा एक आतां थंय आमी गेली फुडें मातशें पावले म्हणटकीर एक व्हडलेंशें फोंडकूल आसा आनी ते जवळ जवळ 1.5 वर्स थंय माय चले दिसताले फोंडकूल आसा आनी आमकां इतके त्रास जाता तेवटेंच्यान भुरग्यांक घेवन आमी दिसाक 2 फावटी मारता सकाळचे दनपारचे 4 फावटी जाता हाडटा व्हरता म्हणून ते तरी पूण आमकां ते खूब फेस करचें पडटा. थंयसर इतलें फोंडकूल लागीं उदक सुद्दां थंय आसलें फाटल्याच्यान उदक भरलेलें कांयच कळना तितून उदक आसा काय ना तें आनी प्रॉब्लेम जाता आमकां हाडटा सुद्दां भुरग्यांक. हय, मातशें 1 मिनीट हांगासर दवरता तुमी स्कुटर मातशें अशी या. मॅडम एक सांगा, हें पळय आतां रस्त्या कुशीक जे पळय आटकळ बी आसा ती तुमकां अडचण जायना? खुबशीं जाणां अशीं चलून वयतात तिंकां वाटना हांगासर तेंकां परत सकयल देंवन चलून वयचें पडटा. म्हणजे पेडेस्ट्रियनांक खूब त्रास जाता. गाडयो येता आसतना तेंकां मागीर ते प्रॉब्लम न्हू गाडयेकारांकूय प्रॉब्लम आनी त्या स्टुडंटांक काय प्रॉब्लम कित्याक ते सारकें न्हू. आनी तुमच्या कुजिराचो जो पळय आतां एंट्रन्स आसा तेजेर कितें पॉटहोल्स आसात ते कुजिराच्या एंट्रन्साक पळय जे पॉटहोल्स आसा म्हणजे सगळे सारकें करपाक जाय न्हू, काडूंक जाय ते सगळे कित्याक भुरग्यांक येवपाक वचपाक त्रास ते पेरंट्सांकूय त्रास भुरग्यांक त्रास आनी इस्कॉलाच्या वाठारांत तशें आसपाक जायना वचपाक. एक सांगा, कितकीशीं भुरगीं येता आसतलीं ह्या सगळ्या इस्कॉलांनी मेळून? हजारांनी भुरगीं येता वयता एक आनी 2 न्हू कित्याक 4-5 स्कुलां आनी कॉलेजीय आसा हांगासर. व्हडलीं ल्हान भुरगीं सगळीं रावता तेंच्यान हीच वास येवपाक वचपाक. ह्या सबवेची रितसर काळजी म्हणजे डेली सर्वीस करूंक जाय अशें तुमकां दिसना? करूंकूच जाय न्ही, पोल्युशन कांय जावपाक जायना, भुरग्यांच्या हेल्थाची काळजी घेवपाक जाय. उदक भरता तें कितें तरी इश्यू कित्याक आतां आनी 2 म्हयन्यांनी पावस सुरू जातलो तेन्ना आमकां व्हडलो प्रॉब्लम फेस करचो पडटा. एक सांगा, हांगासर जें पळय तें उदक भरता तें पावसाळ्यानूच भरता काय ह्या दिसांनी भरलेलें? ह्या दिसांनी भरलेलें न्ही, फाटल्या दिसांनी कितें पायपलायन फुटलेली आनी तांकां कांय सोल्युशनूय मेळूंक ना दिसता तेजेर कितें प्रॉब्लम जालोलो तो. म्हाका अशें कळ्ळां एवरी इयर फेस करता आमी तो प्रॉब्लम आमी येतना वयतना. आमचें एवरी इयर पावसाळ्यान हांगासर उदक भरता एवरी इयर करता आनी पेरंट्सांक भुरग्यांक आनी बाकीच्या लोकांक मारून येवचो पडटा आनी खूब प्रॉब्लम जाता कित्याक सगळें केन्ना आमकां मातशें बरें पडटा हाडपाक व्हरपाक भुरग्यांक. म्हणजे उदक भरलें म्हणटकीर आमकां मागीर फुडल्या टर्नानसून येवचें पडटा, त्रास जाता न्ही. म्हणजे सरकारा मार्फत ह्या सबवेचे मेंटेनन्स जायना अशें दिसता तुमकां? जायनाच कशें न्ही, एवरी इयर भरता आपलें केन्नाय भरता एवरी इयर भरता जाल्यार ते मेंटेनन्स करपाक. आनी ते पोटहोल्स पडल्या ते कितको तेंप जालो? हां, 5-6 म्हयने जाले. आतां हे ते पळय फुडें थोडी मिशिनां फातर भितर ते सबवेच्यान भायर सरता पळय थंयसर थोडें सामान आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें, ते गाडयो बसी येता वयतना आटकळ जायना? आनी ट्रॅफिक जॅम बीन जाता? हां, येतना वयतना म्हणजे जेन्ना भुरगीं येता तेन्ना तें आटकळटा. कित्याक जाणा थंय एक जनरेटर आसा, थोडी मशिनां आसा, फातर दवरलेले आसा म्हणजे कन्स्ट्रक्शनाचे. हां, म्हणजे तुमी सरकारा कडेन मागता ते बेगीच्या बेगीन काडचें म्हणून? आतां भुरगीं परत येतलीं एप्रिलान, न्यू एकाडेमीक इयर सुरू जातलें, बरे भशेन स्कुलान येतना वयतना तांकां त्रास जावपाक जायना. मॅडम तुमचें नांव कितें म्हटलें? संजना. थँक्यू.